थंयचे ट्युरिजम मिनिस्टर म्हाका सांगपाक इतले इच्छिता की ड्रग्स हो गोंयांत चलता आनी ड्रग्स हो गोंयांत आसा ही दाखोवन दिवपाची कापासता आनी धरपाची कापासता डॉक्टर प्रमोद सावंतान दाखयली. तेणी रातची रातची रेड घालून जो ड्रग्स तेणी धरलो तेजे भितर व्हडले व्हडले मनीस आसलेले, व्हडले व्हडले श्रीमंताचे भुरगे आसलेले, कोणाची पर्वा करुना. समज सीएमाक नाका आसलेल्या करिनासतना दवरतालो हे रेट घालनासतना. अशें पयलीं खूब फाटी जाल्लें आहा, फिक्सींग जाल्लें आहा, ड्रग्सान फिक्सींग जाला, ड्रग्सान फिक्सींग जावन अश्यो केसीस केन्ना जावना. पूण फिक्सींग जाला ड्रग्सान बा, नाल्या तुवें सांगचें म्हाका काँग्रेस सरकार आसतना ड्रग चलतालो काय ना, ड्रग आसलो काय ना, ना तुमी सांगचें ड्रग्स नासलो म्हणून वो आतांच आयलो म्हणून. तेणें धरल्या उपरांत ड्रग्स सांगून कळपाक लागलो न्ही, तेजे वयल्यान तो डीप गेला सारको एक्शनाचे. हेजे वयल्यान हे पाळा मुळा खंय आहा ते आतां येवपाक लागल्या, व्हडले व्हडले हिरो हिरोईन सुद्दां आज भायर सरपाक लागल्या. आनी हे गोंयांत दाखोवपाचें काम डॉक्टर सावंतान केलां. तेजे पयलीं आनी कोणें करूंक नासलें, हेणें धरून दाखयलें न्ही आनी हेजेर इन्क्वायरी जाल्यार भितरय उडयल्या. कोणें? डॉक्टर सावंतान. ही तेजी कापासता म्हणजे डॉक्टर हो प्रमोद सावंत हो 100% ड्रग्स मुक्त गोवा करतलो हेजे बद्दल डावट ना. सर तुमी केन्ना म्हणूंक शकता की तुमच्या गव्हर्मेंटानूच हेजेर पावल घेतलें, पयले फाटल्या गव्हर्मेंटान कोणेनूच कांय करूंक ना? म्हाका तितली स्टँड ना, पण हे लोक जे सांगतात की ड्रग्स आसा म्हण आतां जे उलयतात पळय तें दाखोवन तें दिलां ड्रग्स आसा आनी तेजे इन्क्वायरी आनी तेजे एक्शन आसा. नाल्या तेंच्यांनी सांगचें की हेजे पयली ड्रग्स नासलो म्हणून, गोंयांत ड्रग्स नासलो म्हणून सांगचो. ओके, दाखयला डॉक्टर तेणें सामंतान आमचे चीफ मिनिस्टर की गोंयांत ड्रग्स आसा म्हणून आसा आनी तेजे एक्शन आपूण घेतलो आनी ती चालू केली तेणें.